लोकनाट्य म्हणल्यार गोंयचें पोरणें दायज. ह्या लोकनाट्यांत जागोर, कालो आनी रणमाले हे प्रकार आस्पावतात. तातूंतले तातूंत रणमाले हो प्रकार आपले अशें खाशेलपण घेवन येता. गोंयच्या कांय गांवांत रणमाले सादर करपी कलाकार ह्या लोकनाट्य प्रकाराक रणमाला अशेंय म्हणटात. गोंयच्या सांगे, सत्तरी आनी हेर गांवांनी हो लोकनाट्य प्रकार आमकां पळोवंक मेळटा. आदल्या काळार आयचे सारके टीव्ही, मोबायल असले मनोरंजनाचे साधन नाशिल्ले, म्हणून लोकनाट्य सादर जाताली. तशेंच विधी म्हणून ती लोकनाट्यां त्या त्या वाठारांत तितीक धरून येताली आनी सादर जाताली. ह्या लोकनाट्यांतल्यानूच नाटक हो आधुनीक मनोरंजनाचो प्रकार जल्माक आयलो. रणमाला वा रणमाले हो लोकनाट्य प्रकार रातीच्या वेळार सादर जाता. तातूंत रंगवण, न्हेसवण, संगीत, नाट्य, नृत्य हे सगळे घटक मेळून रणमाला सोबून हाडटात. रणमाल्याचो मुखेल आत्मो म्हणल्यार जत. जत ही गायतात आनी ह्या गायनांतल्यान वीर पुरुश, पौराणीक कथा वा भूत कथा सांगप जाता. आनी अशे रितीन गोंयच्या थंडेच्या रातींक रणमाले वा रणमाला आपल्या सादरीकरणांतल्यान जागयता. The voice for Goy.